A day after Herald Media exposed the hollow pavement works on the Sant Innes stretch from government quarters to Kakulo Mall, Smart City contractor got to work early Saturday morning to fix the substandard work. It may be recalled that on Friday Herald Media had exposed how pavement blocks had sunk and how a rickshaw got stuck in a crater as the driver was trying to park his vehicle at Sant Innes. आम्ही सध्या आसा काकोलो मॉलाच्या जंक्शना कडेन आनी काल आमी हांगासर एक इशू हायलायट केल्लो तो म्हटल्यार जे स्मार्ट सिटीन हांगासर फुटपाथ बांदिल्ले न्यूज फुटपाथ बांदिल्ले ते पयलेच पावसान कशे भितर गेल्ले आनी कशे लोकांक त्रास जाताले ते आमी काल हायलायट केल्ले. काल एक इन्सिडेंटूय जाल्लो जो शीतला कडेन एक रिक्षा चलयताले तेजे चाक ते खंय तरी फुटपाथ जे आसा ते भितर वचून ते चाक तेजे भितर गेल्ले आनी तो मातसो इंजर्ड जाल्लो. आयज जेन्ना आमी हेरल्डान हेजी इशू हायलायट केलो तेन्ना जे अथॉरिटीज आसा तांकां जाग येयली आनी आतां ते खंय तरी ते पुराय जी एरिया आसा Sant Innes ते आतां रिपेर वर्क तेंच्यांनी सुरू केला. तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळोवपाक शकता जे लेबर जे आसा ते आतां फुटपाथ तो पयलीं भितर गेलो तो तेंच्यांनी सगळ्यांनी आतां तो सगळो तेंच्यांनी काडला आनी आतां तो नवे पेवर्स घालता आनी ते आतां सारको करपाचें ते काम करता. हांगासर Sant Innes पळयलें जाल्यार शीतल जंक्शन टू काकोलो मॉल जे जंक्शन आसा थंयसर खूब 3-4 कडेन अशे स्पॉट्स आशिल्ले थंयसर हे फुटपाथ भितर गेल्ले आनी जेन्ना आमी सरकाराक जाग हाडटात तेन्ना सरकाराक खंय तरी जाग येता आनी अशे तरेन ते इम्पॅक्ट अशे तरेचे ते एक्शन घेता आनी काम सुरू करतात. तशें पळोवपाक गेले जाल्यार पणजेन आनी खूब कडेन अशे फुटपाथ जे आहा ते भितर गेले थंयसरूय स्मार्ट सिटीन वचून इन्स्पेक्शन करपाची गरज आसा. काल आमची रिक्षा एकट्या भितर गेली म्हणून आमी सगळे रिपोर्टर आपोवन आनी सगळ्यांक सांगले तेंच्यानी फटाफट घातले पेपराचेर आनी न्यूजाचेर घातले म्हणून आतां सरकाराचे दोय आतां ओपन जाला. जर आमी कांय सांगना जाल्यार ते सगळे अशेंच उरपाचे. आयज म्हाका दिसता सगळे कडेन काम चालू केलें तेंच्यांनी परत आनी सगळे खुबशे कडेन खड्डे पडलेले आहा खुबशे कडेन आख्खे पणजेनूच आमकां थंय रिक्षा आनी गाडी सुद्दां चलोवपाक मेळना इतके खड्डे आहा सगळे रस्त्यार आतां. फुटपाथ जाल्यार फुटपाथ सगळे भितर गेल्ली आहा. काल आमी आतां न्यूजाक घातला म्हणून हे आतां आमचे थंय ओपन जाला आनी आतां काम सुरू केलां फाटल्यान. नाल्यार हरशीं येवचें नासलें हरशीं म्हाका दिसता येवचेच नासले ते कांयच येवपा नासले. कोण मेले जाल्यार येवपाचे ते नाल्यार येवपाकूच नासले ते. तांकां आमी वचून फोर्स करपाक पडटा बाबा हे कुठला येतो कुठला म्हणून नाल्यार कोणूच येवन पळयना. हरशीं हांगाच्यान येता वयता 100 फाटी पूण लक्ष मारना कोणूच लक्ष दिना. हे परिस्थिती जाल्ली आसा हांगा सगळ्या. सो आतां हे रिपेर वर्क तेंच्यांनी केन्ना सुरू केलें? आतां काल सांजेच केला तेंच्यांनी. काल सांजचे आनी आतां पळय उरलेले ताका आयज करता. आतां तो अख्खो फुटपाथ काडून परत करता. परत फुटपाथ सगळी ओपन केला पळय फुटपाथ सगळी ओपन केली. कितें काम जालां खबर ना. आतां कितें म्हणून हे माती घालता काय सिमेंट घालता काय खबर ना. सगळी मातीच दिसता म्हाका ते पावसान सगळी फुगोन वयता भितर. अशी परिस्थिती जाली ही स्मार्ट सिटीची आतां. Because when the leaders who are elected are sleeping, the upcoming leaders have to start taking responsibility. And if you can see की आता इतलो टायम जालो की बाबा फुटपाथ कोण पळय नाशिल्ले. काल पासून 2-3 दीस पावस जावन ऑल द फुटपाथ्स हॅड sunk inside. And I'm telling you people, when you voice up, there will always be an impact. उगी राव नाका because आयज म्हाका फाल्यां तुका somebody or the other will get injured. So voicing up on certain situation has a very big impact. And you can see yesterday we voiced up and today work is being done. I would only like to inform that all these elected representatives, you have to move around. You have to question the smart city, whoever the supervisor is, to get work done. It is not our responsibility, it is your responsibility. But today, you all are sleeping, and that's why we are coming forward and raising these issues and getting work done for the citizens. The stakeholders such as road users, commuters and rickshaw driver alleged corruption in the smart city works. They emphasized that while the politicians are filling their pockets, the common man's money is being wasted as they pay their taxes in good faith. They complained of substandard work. They stated that they had been suffering for 3 years in the Sant Innes area due to continuous smart city work. हे वेस्ट ऑफ मनी कोणाचे मनी आतां हे सगळे टॅक्साचे आनी लोकांक गरिबाचेच पयशे सगळे आतां. हेंचे काय ना हेंचे सगळे बोल्सां पडलेले आहा. काडटा त्रास आमी हे पळय आमकां हांगा सो ते गाडयो चलोवन आमचे हाल केला ते आमकां खबर आहा. आमी मरपाक पावल्या तसो आनी मेले आमचे रिक्षाकार सुद्दां मेले आसले खड्ड्यांनी पडून पडून सगळे वाटी लागल्या सगळ्यांक. हेंचे सगळी संवसारी वाट लावन दवरली सगळी. हे सरकारान मरे सगळे कोणाक बरें करून करना गरिबांक सारकें मारून उडयला सारकें मारून उडयला. एकूचदां करपाक जाय आशिल्लें. आतां म्हाका दिसता तेंच्यांनी पयलीं सुरवातीकूच सारकें करताले जाल्यार परत काम करपाक नाका आसलें.
हे फक्त तूप पॉलिश केला आणि सोडला आणि परत परत येऊन तीच कामां कोणाक ना सगळ्यांक त्रास करून दवरला तर आता हे ज्या काम करता पळय आता कितें गॅरंटी घे परत वयचें ना म्हणून कोण ही गॅरंटी आता कोण दितलो ही गॅरंटी आता सरकारान बरोवन घेवपाक पडटली ही गॅरंटी अशी त्यांची 5 वर्सांची गॅरंटी आहा खंय हे पळय आता 1 म्हयन्यानूच ही गॅरंटी का बरी जाली आता हे आता काम चालू 3 वर्सां जाली हे एरियाक इतके 3 वर्सां काम चलता हे एरियाकूच बाकी सगळी एरियाक 3 वर्सां जाली आतां काम चालू 3 वर्सांनी आमी कितके त्रास काडला ते आमकां खबर आहा आमी खंय ना कितें आतां आमी समजलें कितें बरें जालें म्हणून पयल्या कालच्यान परत जालें सगळे कॉमेस फुटले. You have seen also that a rickshaw went in recently and a senior citizen banged his head on the windshield. This is how you are treating the people of Panjim, Taligaon, Mercedes and Santa Cruz who move into Panjim day in and day out. This is something that we all have to look into and hold our people accountable for giving us such pathetic roads. And let's raise our voices and get work done for our safety purpose. हेराल्डा खातीर सांतिनेच्यान उपेंद्र नायक. Like, subscribe, and get notified.